त्याच वेळार सैतानाची येवजण जी आसली की जुदेव लोकांक मारून उडोवचें म्हणून, ती पूर्ण जावंक ना. मोगळ बाबळांनो, आयज आमी दुसऱ्या राजाच्या 10व्या आविसराचें शिकप करूया. तर पळोवया पयल्या 3 वळींनी आमकां कितें पळोवंक मेळटा. जेहू जो आसलो ताणें आहाबाच्या पुतांकडेन लढाय करून इस्रायलाची राजवट आपणा कडेन घेतलेली आसली. ताच्या 70 भुरग्यांतल्या एकल्याय भुरग्यान जेहू कडेन लढाय करूंक जालें ना. उपरांत इस्रायलाच्या वडिलांनी आपणाचो जीव सालवार जावच्याक जेहूक आपुलकी दाखयली. ताणें आहाबाच्या 70 पुतांक जिवंत मारले. आहाबाचें घोराणें ताणें सोंपयलें आनी उपरांत शोमरोनांत राजाचे गादेचेर म्हणजे राजाच्या सिंहासनाचेर बसूंक तो गेलो. वाटेर ताका जुदाचो राजा आहाज हाजे 40 भाव मेवले. ताणें तांकांय जिवंत मारले. तरी पूण तातूंतलो एकलो सालवार जालो. तो सावलाच्या घोराण्यांतलो जावन आसलो. जेहू आजुनय शोमरोनांत पावूंक नासलो. तर ताका जेहोनादाब वो रेखाबीचो पूत मेवलो. जेहोनादाब हाचें नांव आमकां जेरेमियाच्या पुस्तकांत पळोवंक मेळटा. तो बऱ्या मोनाचो मनीस जावन आसलो आनी ताका जेहूचें काम बरें लागलें. आहाबाच्या विरुद्ध जें कितें तो करूंक पावतालो तें ताका बरें लागलेलें आसलें आनी जेहूक आदार करूंक तो तयार आसलो. मोगळ्या बाबणानो, जेहूचो स्वभाव आमकां परत परत दिश्टी पडटा. ताणें आहाबाच्या 70 पुतांक जिवंत मारले. आहाजाच्या भावाची ताणें वाट लायली आनी आतां तो बालाच्या बागनाराचो नाश करचो आसलो. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 10वो आविसर 18 आनी 19 वळ. ताणें एक फोटकिरें पत्रक काडलें आनी तातूंत ताणें सांगलें की बालाक आपूण भेट करतलो. ह्या वरवीं तो बालाच्या सगळ्या बागनारांक एकठांय हाडचो आसलो. खरें पळयल्यार बालाची पुजा करची अशी ताजी अजिबात येवजण नासली. ताणें तें नाटक केल्लें आसलें. सगळ्या बालाच्या बागनारांक ताणें एकठांय हाडलें आनी उपरांत तांकां ताणें जिवंत मारलें. बालाक भेट भेटोवचें ताणें निमित्त केल्लें आसलें आनी त्या निमताक लागून ताणें तांकां सगल्यांक एकठांय केलें आनी अशें करून बालाचे सगळे बागनार ताज्या हातांत आयले आनी ताणें तांकां जिवंत मारले. मोगळ्या बाबणानो, जरी ताणें तांकां जिवंत मारले तरी तो देवाच्या बागनाराशी आयलो ना. दुसरो राजा 10वो आविसर आनी 29वी वळ आमी पळोवया. जेरोबामान तयार केल्ल्या पाडकुल्याशी जेहू गेलो. ताणें बालाची भोक्ती करूंक ना आनी सिदोन लोकांच्याय देवाची भोक्ती करूंक नासली. पूण इजिप्तांतल्यान आयलोल्या पाडकुल्याची मात ताणें पुजा केली. मोगा बाबणानो, जेहू जिवंत आनी खऱ्या देवाशी आयलो ना, पूण ताणें देवा पासत आपणाची खुशी दाखयली म्हणून देवान ताका आपणाचो आशिर्वाद दिल्लो आसलो. ताणें ताजे 4 बिणग्या पासत इस्रायलाचें शिंवासन सांबाळून दवरलें. जरी तो रागिश्ट मनीस आसलो तरी देवान ताजो उपेग आपणाच्या मोहिमे पासत करून घेतलेलो आसलो. आयज असले जायते जाण आसात ते देवा पासत जायतें करतात पूण तांचें थारण जावंक ना. ताणें आपणाचें काम देवा पासत वाडयल्लें आसा पूण
ते खुद देवाशी येवन आपणाचें जिवीत देवाक भेटयनात. मोगळा भाव भयणो, आयज तुज्या जिवितान आसलेल्यो आडखळ्यो पयस करून जिवंत आनी खऱ्या देवाची भक्ती तूं करूंक लाग. तुज्या सरभोंवतणी आसलेल्यो मुर्त्यो पयस कर आनी देवाच्या मोहिमे पासत दुनिया जेजू क्रिस्ताची वाखाणी कर. देव आमकां ह्याच पासत आयज आपयता. जेऊ सारको तो आयज आमकां आपयना, पूण दाविदा सारको तो आमकां आपयता. जर आमी संवसारान रावन देवाची संवसाराच्या प्रमाणे भक्ती करीत रावले तर आमी जेवच्या सारखे जावंक पावतले. जेव जुदेव आसलो पूण खरो जुदेव नासलो. तशें आमी खरे क्रिस्तांव आसूंक शकचे ना, तर नांवाचे क्रिस्तांव आमी जातले. जेहू देवा कडल्यान सगळें फावो जालें, पूण त्या उपरांत देवान इस्रायलाचे कुडके केले. दुसरे राजाचें पुस्तक 10वो आवेसर आनी 32वी ओळ. इस्रायलाचो थोडो थोडो नाश जावंक लागलो. 10व्या आवेसराच्या निमाण्या सुवातेचेर जेवूच्या मरणाची खबर आमकां पळोवंक मेळटा. आनी आतां आमी दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकाचो 11वो आवेसर पळोवया. जो पर्यंत आहाजा जिवंत आसलो तो पर्यंत खरें पळयल्यार ताजे आवयनूच जुदाचेर राज केलें. तिजें नांव अतल्या जावन आसलें. तिणेन आपणाच्या पुताक आपणाच्या मुठींत दवरलो. ताका कसलें स्वातंत्र्य दिवंक नासलें. सगळें स्वातंत्र्य तिणी आपणा कडेन घेतलेलें आसलें. ती जिजेबेला सारकी जावन आसली. आतां आहाजाच्या मरणा उपरांत ताजो पूत अतल्या आजो नातू राजा जावचो आसलो. आनी हें अतलेक नाका आसलें, कारण इतलीं वर्सां तिणेन जुदाची राजवट भोगलेली आसली आनी सगळो अधिकार तिणें आपणा कडेन घेतलेलो आसलो. हो अधिकार तिका सोडूंक नाका आसलो. आनी आतां आपणाचो ताबो ताजेर उरचो ना हें तिका बरे भशेन खबर आसलें. आनी आजी तिका भिरांत दिसताली. आनी ह्याच भिरांतेक लागून तिणेन एक वायट काम केल्लें आसलें. तिणेन दाविदाचे सगळ्या घराण्याचो नाश करूंक चिंतलें. दाविदाच्या घराण्यांतले जितले लोक जिवंत आसले तितल्या लोकांक तिणेन जिवंत मारलें. मोगा बाबणानो, जशें झाड तशें फळ ही म्हणणी ह्या स्वादेचेर लागू जाता. काट्यांच्या झाडाक दाखो जायनात. आवय बापा वेल्यान भुरगीं कशीं आसा हें दिसती पडटा. दाविदाच्या कर्णांतल्यान तर जेजू क्रिस्ताचो जल्म जावचो आसलो हें तुमकां खबरूच आसा. मोगा इश्टानो, देवान मनशाचे कुडीन संवसाराचेर येवन मनशाची सुटका करप हें सगळ्याहून व्हड जावन आसलें. आयज जर मनशान क्रिस्ता जेजूक मानून घेवन आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागलें तरूच ताका सासणाचें जिवीत फाव जाता. देवाच्या मोगाची लांबाय, रुंदाय, खोलाय आनी उंचाय कोणाच्यानूच काडूंक जायना. ती हें सगळें आमकां देवाच्या मोगाक लागून फाव जाल्या. देवान आमचो मोग केलो आनी आपणाच्या पुताक संवसारान धाडून दिलो. जेजू क्रिस्ता वरवीं आयज आमकां गोड तारुणाचें देणें फाव जालें. क्रिस्ताच्या कुर्सा वेल्या मरणान आनी ताच्या तिसऱ्या दिसा जाल्ल्या पुनर्जिवनपणा वरवीं खंयच्याय मनशाक जिवीत मेळटा. सैताना पासून ताची सुटका जावंक पावता. आनी ह्याच पासत दोनी जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारान येवंक जाय आसलें. ज्या कुळान दोनी जेजू क्रिस्त जल्माक येवचो आसलो त्याच कुळाचो सैतान नाश करूंक पळयतालो. आतल्यान दाविदाच्या सगळ्या वंशाक जिवंत मारून उडयले.
अशे तरेन सैतानान दोनया जेजू क्रिस्ताक संवसारान जल्माक येवचें न्हय म्हणून आपणाची येवजण केल्ली आसली. पोरण्या कोराचें शिकप करता आसतना आमी जायते फावटी अशें पळयतात की जुदाच्या वंशाचो नाश करचे पासत सैतानान जायते तरेच्यो आपल्यो येवजण्यो उपेगान हाडलेल्यो आसल्यो. एकदम सुरवातेक देवान मोजेसाक फारोवाच्या खूब वायट येवजणे पासून वाटायल्लो आसलो. सगळ्या जुदेवांच्या घरांत जल्माक आयलोल्या भुरग्यांक मारून उडोवचो हुकूम फारोवान दिल्लो आसलो. पूण देवान मोजेसाक व्हडा अजापान साल्वार केल्लो आसलो आनी व्हड बळान जुदेवांक इजिप्ताच्या गुलामपणांतल्यान ताणें सुटका दिल्ली आसली. मोजेसाचो ताणें उपेग करून घेतलो. त्याच वेळार सैतानाची येवजण जी आसली की जुदेव लोकांक मारून उडोवचें म्हणून ती पूर्ण जावंक ना. त्या उपरांत एस्तेराच्या पुस्तकान आमी पळयतात की जुदेवाचो द्वेष केल्लो आसलो आनी हामान जुदेवांचो पूर्ण नाश करूंक पळयतालो. पूण तशें जावंक ना. तर जुदेव पयलीं परत चड बळवंत जावंक पावले. त्या सुवातेचेर सैतानाक जैत मेळूंक नासलें. सैतानाची अशी येवजण आसली की ज्या घराण्यांत दोनया जेजू क्रिस्ताचो जल्म जावंक जाय आसलो तो वंश काबार करचो. पूण ताची येवजण पूर्ण जावंक ना. दाविदाच्या घराण्याचो नाश जावंक ना. आनी दोनया जेजून दाविदाच्या घराण्यांतूच जल्म घेतलो. कारण मनशाच्या पातका पासत जेजू क्रिस्तान मरूंकूच जाय आसलें म्हणून हें सगळें घडोवन आयलेलें आसलें. मनशाची देवाच्या निती वरवीं सुटका जावची. 5व्या आविसरान आनी 24व्या वळीन अशें बरयल्लें आसा की जो तुजी उतरां आयकता आनी जाणें म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता ताका सासणाचें जिवीत फावो जाता आनी ताची न्हीद जावची ना तर तो मरणांतल्यान जिविता कडेन गेल्लो आसा. आयज सुद्दां जर तुमी तुमच्या पातकाचें बोगसणें मागशात जाल्यार आयजूच तुमकां सासणाचें जिवीत फावो जातलें. तुमी दोनया जेजूची येवंक पावतले. सैतान तुमचें कांयच करूंक शकचो ना. जायते दुबाव सैतान तुमच्या जिवितांत हाडूंक पळयता. पूण तुमी ताका मानून घेतलो तर तो तुमचो सांबाळ करतलो. पातकान रावून तुमी क्रिस्ता कडेन पळोवंक शकनात. तुमच्या मुखार आसलेल्यो सगळ्यो वायट संवयो पयस करात आनी क्रिस्ता कडेन येयात. ताजेरूच विस्वास दवरात. तोच तुमकां तारण दिवंक शकता. मोगाळ भावणो, आतल्या राणीन दाविदाच्या घराण्याचो नाश करूंक चिंतलें पूण तिच्या लागीं अशें करूंक जालें ना. दुसरो राजा 11वो आविसर 2री आनी 3री वळ आमी पळोवया. आपणाच्या पुताच्या मरणा उपरांत तीच राज्य करताली आनी तिका हेंच जाय आसलें. पूण तिच्या काळार दाविदाचो जोवास हो वंश वाडत गेलो. 4थी वळ जेन्ना जोवास म्हणजे ताका जोआश अशेंय म्हणटात तो जेन्ना 7 वर्सांचो जालो तेन्ना जेहोयादान आनी शतपतीक आपयले आनी ताणें राजाचो पूत हाका दाखयलो. आनी जेन्ना दाविदाचो एक वंश जिवंत आसा अशें तांकां समजलें तेन्ना तांकां खूब खुशालकाय भोगली. तांच्या काळजान नवी आस उत्पन्न जाली. मोगाळ भावपणानो, मरणाचे भिरांतेन पातकाच्या काळखान जे आयज बसलेले आसात तांच्या पासत हीच खुशालकायेची खबर जावन आसली की तांच्या पासत ह्या पृथ्वीचेर सोडवंडार जल्माक आयलो. तो आमकां मरणांतल्यान पालतांतल्यान साल्वार करचे पासत आयलो. आयज दुखान त्रासान
आनी व्हड संकश्टान आसलेल्या लोकां पासत फकत एकलोच क्रिस्त जेजू आदार करूंक शकता. आनी आतां जुदेवांक सुंदर खबर फावो जाल्ली. ती म्हणजे दाविदाचो वंश चलच्या पासत एकलो आहाजाचो पूत जिवंत आसा म्हूण. हें कळ्ळ्या उपरांत ते उर्बेभरीत जावंक पावले. तांच्या भितर बळ आयलें आनी त्या दुश्ट राणयेक ताणें त्या सुवातेवेल्यान पयस केली. ह्या भुरग्याचो आतां सांबाळ जावंक जाय आसलो. त्या दुश्ट राणये पासून ताजो सांबाळ जावंक जाय आसलो. जरी तो तिजो नातू आसलो तरी ती खंयच्याय वेळार ताका मारूंक शकताली. आनी आतां ताका अभिषेक करूंक जाय आसलो आनी ताजी राजा म्हूण निवड जावंक जाय आसली. ज्या दिसा तो राजा जातलो आसलो त्या दिसा तिका ताणें आपोवंक नासली, म्हणजे तिका आमंत्रण दिवंक नासलें, कारण तिणेनूच खूद दाविदाचें घोराणें काबार करूंक सोपूत घेतलेलो आसलो आनी तिणेन तें केल्लें आसलें. पूण हो भुरगो कसो उरलो, खंय उरलो हेंच तर म्हत्वाचें जावन आसा. पूण आतां तिजी सुटका जावची नासली. तिका पळोवन वचोंक मेळचें नासलें. खंयच वचूंक तिका आतां सुवात नासली आनी उपरांत लोकांनी तिका जिवंत मारली. तिजे हाल केले. आतां ह्या सुवातेचेर नवो राजा आमकां दिश्टी पडटा. एक ल्हान भुरगो राजा जाल्लो आसा. कितली व्हड खुशालकाय इस्रायलाच्या भितर. आनी ह्याच घोराण्या उद्देशी आतां दुनियेंत जेजू क्रिस्ताचो जल्म जावचो आसलो. कांय काळा उपरांत वच गोराबो वाडत गेलो आनी देवाच्या वेळा प्रमाणे दुनियेंत जेजू क्रिस्ताचो जल्म जालो. आनी दुनियेंत जेजू क्रिस्ता उद्देशींच आयज आमकां सुटका आनी सोडवण फावो जाली. देवाची येवजण केन्नाच काबार जावची ना. जुदेवांचो नाश करूंक जायते जाणांनी चिंतलें, पूण तें केदींच जालें ना. खरेंच मोगाळ भावंडांनो, देवाच्या उतरांत कितलें बळ आसा. देवाच्या उतरांतली एक तिकली पासून हालची ना. सर्ग आनी संवसार काबार जातलो, पूण देवाची उतरां केदींच सोंपची नात. आयज ताणें तुका आनी म्हाका व्हड भासावणी दिल्ली आसात. आमच्या फुडल्या जिविता पासत ताणें आमकां भासावणी दिल्ली आसात. आमचें जिवीत आमी निटायेर घालूंक जाय. दुनिया जेजू क्रिस्ताचे येण्याची आमी वाट पळोवन रावंक जाय. आयज संवसारांत तुका जायतें दूख आसा, जायते त्रास आसात. सोर भोंवतणी आसलेलो लोक तुजेर विरुद्ध आसा. पूण मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, लोकांचे नदर लायली जाल्यार तूं पडटली. मोगाळ इश्टा, लोकांचे नदर लायल्यार तूं खाला पडटलो. दुनियात जेजू क्रिस्ताचेर आमची नदर लावया, कारण तोच आमचो सोडवणदार जावन आसा. दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो, आमच्या पासत मेलो. तिसरे दिसा तो पुनर्जिवीत जालो. 40 दीस ह्या संवसाराचेर रावलो. उपरांत स्वर्गार चडलो आनी नव्यान तो येवचो आसा. तर मोगाळ भावंडांनो, आजुनय तुमी दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर बावार्थ दवरिना, तर ह्याच वेळार तुमचो बावार्थ ताचेर दवरात आनी ताच्या मोगाचो तुमी आनंद घेयात. तर मोगाळ भावंडांनो, ही कार्यावळ आमी सोंपोवया. पूण कार्यावळ सोंपोवच्या पयलीं हांव तुमकां विचारतां, आयज तुमची कसली मागणी आसा? आयजूच चीट बरय आनी म्हाका कळया. तर मेळोया आतां फुडल्या कार्यावळ.